केन्ना ही घटना घडली आणि किती सांगू शकता? ही घटना मध्ये काल घडलेली काल 18 तारखेक की हांव सकाळी सप्तक भोंवता राती आनी हांव 11:15 जाली की एक लापासून देवळा कडेन एक चली एकटेच भोंवता, हातीन कितें खेळणी घेवन एकटेच भोंवता आनी पळयता आमी ताका कोण बरोबर कोण ना आनी वचून ताका आमी विचारलें हांगा लागीं भोंवता विचारलें नांव कितें हें केलें ताका उलोवपाक जायना. त्या म्हाका दिसता 2-2.5 वर्साचे आसतले. सो आमी फॉलो करीत करीत आमी आउटपोस्टा कडेन पावले पुलीस. सो हांगा एक कॉन्स्टेबल आसलो पुलीस. सो ताका आमी विचारलें, ताका सांगलें आमी की ती चली शेणिल्ली आहा, सो तुमी मातशें चॅक करा म्हणून पळय. सो तेणें आपल्या कस्टडीन घेतलें ताका आनी आमी रावले हांगा 10-15 मिनटां. 11:15 जातली राती आनी एक दादलो येयलो आपले चली म्हणपाक लागलो, आली आली अशें कितें म्हणपाक लागलो. सो ते चली वचना ताका रिएक्शन दिना जाली. सो आमी कितें म्हणलें क्रॉस चॅक करा आनी तुमी मागीर पळयात. ताका म्हणलें फोटो दाखय तुजे मोबायलार जाल्यार. तो म्हणलो फोटो ना मोबायलाचेर. सो मागीर तेणें आवयक फोन म्हणून सांगलें ह्यो फोटो धाड आनी हें कर. आमी रावले तर पूण 10 मिनटां 15 मिनटां. मागीर ती आवयान तिजी कोण तरी एक बायल मावशी दिसता कोण तरी ती येयली, ती मोबायलार दाखयलो. मागीर तेजे कडेन गेले ते क्रॉस चॅक करपाक. हें आमचें 125 वर्स सप्तकाचो आनी ही लोक सांगूं शकना की धाकटे हालीं घटना चड जाल्ली आहा. लोकांक किडनॅप करता, रेप जाल्लो भुरग्यांचो आनी भीक मात पळसून दवरता तांकां. ते हिसपून आमी पळोवन ताका सेफ मातशें हें केलो. 3 वर्सांच्या चलीक वास्को पुलिसान रियुनायट केला, तांचे डिटेल मातशें दिता आमकां. सांगपाचें म्हणल्यार सप्ताह आसता, सप्ताक खूब गर्दी आसता. सो थंय कितें जाता, थंय जी ल्हान भुरगीं येतात ती एकदां आवय बापायचो हात सुट्टा, गर्दी मिसींग जातात. मागीर तांचे आवय बापूय पुलीस आमचो थंय आउटपोस्ट घाल्लो आहा खंय दामोदर टेंपला सायडीन. सो तांचे आवय बापूय थंय आमची मला कंप्लेन दिवपाक येतात. मागीर आमी ती कंप्लेन घेतात तांची कितें डिटेल्स भुरग्याचे फोटो बिटो कितें आहा ते घेतात. सो काल एकच अशें एक चली 3 वर्सांची अलिना शेख, तें दिसता ताची आवय आनी मावशी आनी बापूय आशिल्लो, ताचो हात सोडून ना जाली गर्दी. सो त्या मदीं ते एक आमचो सांगचो सिटीजन जो आहा, सो ताका तें थंय मेळ्ळें आनी ताणें तें हाडलें आनी आमच्या पुलिसा कडेन दिलें. सो आमचो पुलीस आशिल्लो घेवन ताका आउटपोस्टार आयलो. सो ताजे पयलीं ताजे आवय आनी मावशी थंय येवन कंप्लेन दिली की अशें अशें भुरगीं आमची ना जालीं. सो एकॉर्डिंगली आमी तांकां कॉन्टेक्ट केलो आनी ते भुरगे पळय आहा ते तांच्या कडेन हँडओवर केले. सो अशी आतां पळोवपाक गेलें जाल्यार आतां एक लास्ट 10 दीस सुमार 7 दीस सुमार सप्ताहाची फेरी चलता. तातूंत भितर एक कमीत कमी 15 ते 16 अशीं ल्हान भुरग्यां बिलो 5 years ऑफ एज आनी चडांत चड विदीन 10 years अशी मिसींग जाली. तो ती कन्सर्न पेरंट्स येताली ती येवन ती कंप्लेन जाली. मागीर आमचे थंय जे स्टाफ आहात ते थंय तांचे एफर्ट्स करून तांकां जेन्ना मेळटा तेन्ना आमी तांकां आउटपोस्टार हाडटाले आनी अशें करून आमी 15 ते 16 भुरग्यां जी मिसींग जाली फेरये भितर ती तांच्या पेरंट्सा कडेन आमी हँडओवर केली. सर आतां सप्ताक चड गर्दी आशिल्ली, कितलो इम्पॉर्टंट आशिल्लो एक आउटपोस्ट आनी कितलो तुमचो फोर्स तुमकां लागलो सगळो कंट्रोल करपाक लागून? आउटपोस्ट कित्याक इम्पॉर्टंट आसा, पुलीस स्टेशन म्हणटा आमचें दामोदर टेंपला कडल्यान एक थोड्या डिस्टन्सार आहा. सो आउटपोस्ट कित्याक बऱ्या पडटा, जेन्ना एक कसली गोश्ट जाता तेन्ना विदीन अ सेकंड तो मनीस त्या आउटपोस्टार येवन ती कंप्लेन दिवपाक शकता आनी आमी रोखडेंच थंय कितें आसा तें आमची इन्क्वायरी करून पेट्रोलिंग करून कितें आहा तें आमी सॉल्व करपाक शकतात. सो अशें तें आउटपोस्ट जाल्यार आमकां इम्पॉर्टंट आसा. म्हणून आमी एवरी इयर जेन्ना सप्ताह जेन्नाच्यान सप्ताह चालू जाला तेन्नाच्यान हो आउटपोस्ट आमचो आसतात आनी थंय एक आमचो एक सब इन्स्पेक्टर थंय इन्चार्ज आसता आनी ताजे अंडर एक 10 स्टाफ थंय आउटपोस्टार आसतात. सो दे आर मेकिंग एफर्ट्स टू डू सच टायप ऑफ थिंग्स.